नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावड्या खातीर आयज गोंयांत शांतिकायेन मतदान जालें. सांजेच्या 5 वरां मेरेन 72.52% इतलें मतदान जालें. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावड्या खातीरचें देशांतलें मतदान आयज शांतिकायेन आनी सुरळीतपणान जालें. डिजिटल भारत मोहीम मुखार वतना आतां पंचायती लेगीत कॅशलेस वेव्हार करपाक लागल्यात. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमाण्या पावड्यावेल्या मतदाना खातीर अर्ज भरपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या आनी गोंयांत 9 ते 12 मे ह्या काळान मातसो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावड्यार आयज गोंयांत उत्तर आनी दक्षिण गोंय ह्या दोनूय मतदारसंघांनी शांतिकायेन मतदान जालें. सकाळीं 7 वरांचेर मतदान सुरू जावन सांजे 5 वरां मेरेन चल्लें. राज्यांत 72.52% मतदान जाल्ल्याची म्हायती वेंचणूक आयोगान दिल्या. उत्तर गोंयांत 73.51% जाल्यार दक्षिण गोंयांत 71.55% मतदान जालें. उत्तर गोंयचे भाजप उमेदवार श्रीपाद नायक हांणी रायबंदर सांप्रेंत हांगा जाल्यार दक्षिण गोंय भाजप उमेदवार पल्लवी धेंपो हांणी आल्तिनो हांगा मतदान केलें. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लई हांणी आल्तिनो हांगा जाल्यार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांकळे मतदारसंघांत पाळी कोटंबी हांगा मतदान केलें. सगळ्या मतदान केंद्राचेर उकड्याक लागून शीतपेयाची वेवस्था आशिल्ली. मतदान शांतिकायेन जालें तरी उमेदवार मंत्र्यांकडल्यान वेंचणूक आचारसंहिता मोडिल्ल्याचो कागाळी काँग्रेसीन वेंचणूक आयोगा कडेन केल्यात. उत्तर गोंय भाजप उमेदवार श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंय भाजप उमेदवार पल्लवी धेंपो हांचे आड काँग्रेसीन आचारसंहिता मोडिल्ल्याची कागाळी केल्या. श्रीपाद नायक हांणी मतदाना दिसा समाज माध्यमां वरवीं भाजपाक मत मारपाचें आवाहन केलें. पल्लवी धेंपो हांणी मतदान केंद्रा भायर माध्यमां कडेन उलयतना भाजपाक मत मारपाचें जाहीर आवाहन केलें. दोगांनी वेंचणूक आचारसंहिता मोडल्या अशी कागाळ काँग्रेसीन केल्या. तशेंच काँग्रेसीन मंत्री सुदीन ढवळीकार आमदार राजेश फळदेसाय हांचे आड आचारसंहिता मोडिल्ल्याच्यो कागाळी वेंचणूक आयोगा कडेन केल्यात. सगळ्यांत चड मतदान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या सांकळे मतदारसंघांतल्यान जालें जाल्यार पणजी मतदारसंघांत मात सगळ्यांत उणें 65% मतदान नोंद जालें. सांकळे उपरांत वाळपय 81.04% मतदान जालें. दक्षिण गोंयांत चडांत चड मतदार 76.82% नोंद जाला. लोकसभेच्या दक्षिण गोंय मतदारसंघा खातीर आयज मुरगांव तालुक्यांतल्या 4 मतदारसंघांतल्यान सांजे वेळा 5 मेरेन 70% परस चड मतदान जालें. मुरगांव तालुक्यांतल्या मुरगांव वास्को दाबोळे आनी कुट्टाळे सकाळीं 9 मेरेन सादारण 14% मतदान जाल्लें. मात उपरांत ही टक्केवारी वाडतच गेली. सांजे वेळा 5 वरां मेरेन मुरगांवांत 72%, वास्को 66%, दाबोळे 71% जाल्यार कुट्टाळे 71% मतदान जालें. 4 मतदारसंघांनी शांतिकायेन मतदान जालें. प्रत्येक मतदान केंद्राचेर पिवपाक उदक, सरबत तशेंच पंखे लायिल्ले. लोकसभा वेंचणुकेच्या तिसऱ्या पावड्या खातीरचें मतदान आयज शांतिकायेन आनी सुरळीत जालें. सांजेच्या 5 वरां मेरेन वट्ट 60% मतदान जाल्ल्याची खबर मेळ्ळ्या. 10 राज्यां आनी एका केंद्र शासीत प्रदेशा खातीर ह्या पावड्यार 93 लोकसभा सुवाती खातीर हें मतदान जालें. तिसऱ्या पावड्यावेलें मतदान जाल्ल्यान आतां मेरेन 543 लोकसभा सुवातींचे वट्ट 284 सुवाती खातीर मतदान जालां जाल्यार 259 सुवाती खातीरचे 5 पावड्यावेलें मतदान आनीक उरलां. गुजरातांत 25 सुवाती, कर्नाटकांत 14 सुवाती, महाराष्ट्रांत 11, उत्तर प्रदेशांत 10 सुवाती, मध्य प्रदेशांत 9, छत्तीसगडांत 7, बिहारांतल्या 5, आसाम आनी अस्तंत बंगालांतल्या दरेकी 4 आनी गोंय आनी केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दिवांतल्या दरेकी 2 सुवातां खातीर आयज मतदान आशिल्लें. चडशा मतदान केंद्राचेर सकाळीं 7 वरांच्यान मतदान सुरू जाल्लें. डिजिटल भारत मोहीम मुखार वतना आतां पंचायती लेगीत कॅशलेस वेव्हार करपाक लागल्यात. फोंडें तालुक्यांतल्या कुंडय पंचायतीन आतां कॅशलेस वेव्हाराक सुरू केल्यात. ह्या कामा खातीर तांकां भारतीय स्टेट बँकेच्या कुंडय फाट्याचो आदार मेळ्ळा. घरपट्टी तशेंच हेर कसलेय तशेंच शुल्क आतां कॅशलेस पद्दतीन भरपाची सेवा उपलब्ध जाल्या. सरपंच सर्वेश गावडे आनी पंचायत मंडळान यत्न करून ही सेवा नागरिकां खातीर सुरू जाल्या. जांकां कॅशलेस सेवा वापरूंक त्रास जाता वा तकनिकी अडचणी येतात आनी पंचायत कार्यालयां कडेन संपर्क सादचो अशें सरपंच सर्वेश गावडे हांणी सांगलां.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. आकाशवाणी तुमच्या आवडीचे रेडिओ स्टेशन जे आसा तरेकवार संगीत आणि आवडीचे निवेदक आमकां फॉलो करात ट्विटराचेर Twitter@AIR पणजी तशेंच लायक करात आमची फेसबुक पेज @AIR FM रेनबो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमाण्या पावड्यावेल्या मतदाना खातीर वेंचणूक आयोगान अधिसुचोवणी जारी केल्या. उपरांत अर्ज भरप सुरू जाला. 7 राज्यांतल्या 57 लोकसभा सुवातीं खातीर आनी एका केंद्र शासीत प्रदेशा खातीर ह्या पावड्यार मतदान जातलें. उत्तर प्रदेश आनी पंजाबान दरेकी 13 सुवातीं खातीर, पश्चिम बंगालान 9 सुवातीं खातीर, बिहारान 8, ओडिशान 6 सुवातीं खातीर, हिमाचल प्रदेश 4, झारखंड 3, चंदीगडान एका सुवाते खातीर 7व्या आनी निमण्या पावड्यार मतदान जातलें. 14 मे मेरेन अर्ज भरपा खातीरची निमणी मुजत आसा. 1 जूनाक 7व्या पावड्यावेलें मतदान जातलें. गोंयान फाल्यां 8 मे मेरेन हवामान ढगाळ उरतलें. उपरांत 9 ते 12 मे ह्या काळांत मातसो पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. हाचे भायर आयज आनी फाल्यां हवामान उश्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय आसा. फुडले 7 दीस चडांत चड तापमान 33 ते 35 अंश सेल्सियस मदीं आसतलें असो अदमास खात्यान उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण राज्यांतल्या फुडल्या 5 दिसांत चडांत चड तापमानात व्हडलोसो बदल जावपाची शक्यताय ना. पणजेन आयज चडांत चड तापमान 34.1 आनी उण्यांत उणें तापमान 26.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. जाल्यार मुरगांवान चडांत चड तापमान 34.6 अंश आनी उण्यांत उणें 26.64 अंश नोंद जाला. पोस्टल बॅलेटाची म्हळ्यारूच टपाल मतदान दिल्ले सुवातेचो 12,416 जाणां मदल्या 11,115 मतदारांनी लाव घेवन लोकसभा वेंचणुके खातीर पोस्टल बॅलेट मतदान केलें. गोंयांत पोस्टल मतदान 77.75% जालें. 1,017 मतदारांनी मात हे सुविधेचो लाव घेवंक ना. तातूंत उत्तर गोंयांतल्या 562 आनी दक्षिण गोंयांतल्या 455 मतदारांचो आस्पाव आसा. लोकसभा वेंचणुके खातीर सर्व्हीस मतदार 85 वर्सां पिराये वयले कोरोना जाल्ले सामके गरजेचे सेवेंत पुलीस गृह खात्यांत वावर करपी तशेंच हेर मेळून 12,416 मतदारांनी पोस्टल बॅलेट मतदाना खातीर नोंदणी केल्ली. पूण तातूंतल्या 11,115 जाणांनी ह्या मतदानाचो लाव घेतलो जाल्यार 1,017 जाणांनी मतदान करूंक ना. उत्तर गोंयांतल्या 6,812 जाणांनी पोस्टल बॅलेटा खातीर नोंदणी केल्ली. तातूंतल्या 6,124 जाणांनी मतदान केलें जाल्यार 562 जाणांनी मतदान करूंक ना. ताका लागून थंयची टक्केवारी 79.50% जाली. दक्षिण गोंयांतल्या 5,604 जाणांक ही सुविधा दिल्ली. थंयच्या 4,991 जाणांनी मतदान केलें. उरिल्ल्या 455 जाणांनी मतदान करूंक ना. ताका लागून थंयची टक्केवारी 74.69% जाल्ली. लोकसभा वेंचणुकेचे जाहीर केल्ले अंतीम मतदार वळेरे प्रमाण गोंयांत दादल्या परस महिला मतदार चड आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. गोंयांत 40 विधानसभा मतदारसंघ आसात. तातूंतलो वास्को सोडीत जाल्यार म्हळ्यार 39 मतदारसंघांनी महिला मतदार चड आसात. फकत वास्को मतदारसंघ ताका आडवात. ह्या एकाच मतदारसंघात दादले मतदारांचो आंकडो चड आसा. दक्षिण गोंयच्या नुवें मतदारसंघात दादल्यांचे तुळेन महिला मतदार 2,302 आंकड्यान चड आसात. लोकसभा 2024चे वेंचणुके खातीर उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय मतदारसंघात वट्ट 5,71,617 दादले जाल्यार 6,07,715 महिला मतदारांची मतदार वळेरेंत नोंद जाल्या. नुवें उपरांत वेळ्ळी मतदारसंघात महिला मतदार दादल्यां परस चड आसात. फाटले 2 लोकसभा वेंचणुकेन लेगीत दादल्यांचे तुळेन महिला मतदार चड आशिल्ल्यो तेन्ना दादल्यांचे तुळेन महिलांचे मतदानाचें प्रमाण चड आशिल्लें. हे खेपे महिला मतदारांचे मतदानाचें प्रमाण चड जालें जाल्यार उमेदवाराक जिखून हाडपाक तांची भुमिका म्हत्वाची थारतली. परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पावड्या खातीर आयज गोंयांत शांतिकायेन मतदान जालें. सांजेच्या 5 वरां मेरेन 72.52% इतलें मतदान जालें.
लोकसभा वेंचणुकीच्या तिसऱ्या पावड्या खातीरचे देशांतलें मतदान आयज शांतिकायेन आनी सुरळीतपणान जालें. डिजिटल भारत मोहीम मुखार वतना आतां पंचायती लेगीत कॅशलेस वेव्हार करपाक लागल्यात. लोकसभा वेंचणुकेच्या 7व्या आनी निमण्या पावड्यावेल्या मतदाना खातीर अर्ज भरपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या आनी गोंयांत 9 ते 12 मे ह्या काळांत मातसो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.